कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. तो आप लोग भी जाके देख सकते हो. अभी रुकना नहीं है, स्टे नहीं करना है, फ्री ऑफ कॉस्ट है. ओपन एंड. कौन से कार्ड है? आप वीडियो क्यों कर रहे हो? मैं बोलता हूँ बाद में. क्या कंपनी का कार्ड बोले तो? आप वीडियो क्यों कर रहे हो? ये तो मैं बोलता हूँ, क्या क्या कर रहा हूँ? कौन सा कार्ड है? क्या कर रहे हो कस्टमर को? पास क्लब का कार्ड. हाँ, बाद में हर कस्टमर को रुका के ऐसे कर रहे हो? हर कस्टमर को रुकाते हैं? फैमिलीज जो आ रहे हैं, रुका रहे हैं ना हम लोग. हाँ. फैमिलीज को ही रुका रहे हैं. और क्या बोल गए? क्या स्कीम है उसमें? कुछ स्कीम नहीं, हम लोग प्रमोशन के लिए इनवाइट कर रहे हैं बस. क्या प्रमोशन क्या है? लेकिन आप वीडियो क्यों कर रहे हैं, ये तो बोलिए ना. प्रमोशन क्या? प्रमोशन क्या है, बोलो पहले. कार्ड की हाँ? क्या? प्रमोशन क्या है? हम लोग ये पास क्लब कंपनी का प्रमोशन कर रहे हाँ, क्या उसमें क्या होता है स्क्रैच करने के बाद? हैं. गिफ्ट देते हैं ना उधर आने के लिए. गिफ्ट देते हैं? क्या गिफ्ट है? क्या स्कीम है? होटल में स्कीम क्या है? स्कीम कुछ नहीं, कंपनी का एडवर्टाइजमेंट के लिए इनवाइट कर रहे हैं हम. एडवर्टाइजमेंट कंपनी का दिखाओ, क्या क्या है उस पर? इससे क्या होता है बाद में, अगर कपल आया तो? उनको हम लोग कंपनी का कहाँ कहाँ रिजोर्ट से क्या क्या, वो सारी चीज़ इन्फॉर्मेशन देने के लिए इनवाइट कर रहे हैं. खाली इन्फॉर्मेशन देने के लिए? कार्ड आहा ते कडेन. घेऊन गेले. हो दोगा ट्युरिस्टांक हे कार्ड घेवन हांव नका कितें कित्याक करतालो पळय तो. हो हो, हाका विचारलें, तो खंयचो हो? एमपीचो म्हणटा. ओके. तो एमपीचो हांगा कितें करता? आं, आनी तांकां स्क्रॅच आनी कितें करून स्क्रॅच आनी बीन तशें कितें केलां आनी मागीर हांगा टीक आनी कितें कितें एक्सप्लेन करता. आनी हांव नको, म्हाका कळ्ळें. हांव हांगासरूच आयिल्लो माडामय बरी माडामीन सोदतालो. हांव म्हणलें हो टावटूच आसतलो आनी हो चित्या करता ट्युरिस्टाक. कितें, कसलें कार्ड आतां हें हांव घेवन? नको कितें हें आहा, कितें पास क्लब म्हण. ओके. हे पळय, हें पास क्लब म्हण कार्ड आनी तो तो फर्दर एक्सप्लेनेशन तो दितलो. आनी हें पळय. ते पळय, आमचे ट्युरिस्टांक लुटूंक येतात ते. सकाळचे 10-11क येतात ते, फूल दीसभर येतात आनी तांकां कपल आहा तांकां चड टार्गेट करप. मेन कपलांक टार्गेट करतात ते. कपल आहा, कपल आसता ते सजमातात न्हय. बारीक हरशी दोगां चेडवां तिगां चेडवां, तांकां काय हें करिना. फोर व्हिलरीन बी कांय येतना, फक्त तांकांच कपलाकूच. चडशे कपलांक टार्गेट करतात ते. ओके, आनी हे सदांच आसता हांगासर अशें? सदांच चालू आसा, चालूच आसा. तरी हांव तांकां कितके फावटी सांगता, धांवडे जावन कोण आयकता, कोण आयकना.